Everybody wants the organizers to be arrested. म्हाका एक सांगा, एव्हरी टाइम कॅथलिक आणि मुस्लिमूच कित्याक टार्गेट जाता बीजेपीच्या प्लॅटफॉर्मार? हांव एक हिंदू मनीस. हिंदू म्हणजे खंयसरूच पडूंक ना की दुसऱ्यांच्या अगेन्स्ट उलोवपाक जाय. कोण उलयता हे? आणि हांवूय मुस्लीम. मॅडम हो सगळो टाइमपास लोकांक जाम करपाक उडयतले आनी आम्ही लोक एकठांय जाता. तुम्ही सांगता आमकां क्रायम ब्रँचाक जाला म्हणून. प्रेशरा सकयल काम करनाका. तुमचे खबर आहा आमकां. लिसन आमकां खबर आहा तुमच्या सगळ्यांचे प्रेशर आहा. तुमकां जर अरेंज करपाक जाय आसलें जाल्यार त्या दीस हांवें उदोनो बसलो ना तेन्ना तुमी अरेंज करतले आसले. दोन प्रेशराचेर काम करनाका. गोंयकारा खातीर काम करात. नंबर 1 आसा. सीएमान ऑर्डर दिवपाक जाय की क्रायम ब्रांचाक ऑर्डर दिवपाक जाय सीएमाक की ऑर्गनायझरा अरेस्ट कराय आनी हाडाय. थिंगा जस्टिफाय करतालो. सो थिंगा ऑर्गनायझर आसले जस्टिफिकेशन दिता आसतना हेट स्पीच करता आसतना नायदर द ऑर्गनायझर्स हॅव स्टॉप, नायदर द मिनिस्टर हॅज स्टॉप, and neither the rest of the people have stopped. The moment the organizers are arrested, not until and then kedona Gautam Khattara in aadpusan भितर उरपाक जाय. The moment Gautam Khattar is arrested, मागीर तुमगे फुडलो प्रोसिजर कराय. तुमचो नाका. I'm talking on behalf of everyone now. Organizer arrest kocho not until and unless Gautam is what. पयल्या सुवातेर लोकांक राग आयिल्लो आसा. हो पळय कितें इन्सिडेंट जाला खूब दुखीचो. इन्सल्टिंग टू द सेंटिमेंट्स एंड इमोशन्स ऑफ एवरी गोवन. हांगा जात पात रिलीजन येना. हांगा एक भावना हर्ट जाल्ली आसा. आनी जे इन्सिडेंट जाला ताजेर आतां 3-4 दीस जाले लोक प्रोटेस्ट करतात. देर इज नो पॉझिटिव्ह मुवमेंट असो कांयच जाल्लो ना फ्रॉम पुलीस ऑर फ्रॉम गव्हर्मेंट. हातून आमी पास्ट एक्सपिरियन्स पळयत जाल्यार आमचे पळय गोंयचे पुलीस आहा दे व्हेरी कॉम्पिटंट. ते तर बिहाराक वचन आनी झारखंडाक वचन क्रिमिनलांक हाडूंक शकता जाल्यार आयज हू इज स्टॉपिंग देम? म्हणजे खंय ना खंय सरकाराचो तांचेर प्रेशर आसा डिले करा म्हण. म्हाका दिसता सरकाराक फूल खबर आसा तो क्रिमिनल खट्टर खंय आसा पळय तो. आनी मे बी ताका ट्युटर करता आसतले, शिकयता आसतले हांगा हितूंकूच कसो उलय, कितें उलय, इवेड आन्सर्स आनी केस वीक करपाक. कित्याक हातून सरकार इज फुली इनवॉल्ड. हांव कित्याक म्हणटा, जेन्ना हो प्रोग्राम जालो येदो व्हडलो प्रोग्राम जाल्यार परमिशन घेवचें पडटा. आमी एक बेश्टी मिटींग सादी मिटींग घेतली, एक्टिविस्ट एक मिटींग तर घेता जाल्यार पुलीस येवन हाडायता परमिशन घेतला काय म्हण. कोण हंगर स्ट्रायकार वचूंक सोदता हो सायलंट पिसफूल प्रोटेस्ट करूंक सोदता जाल्यार ऑथॉरिटीज डिनाय करता परमिशन घेतला काय म्हण. जाल्यार हाचे हाचेर परमिशन घेतला जाल्यार आय एम शुअर डिफरंट ऑथॉरिटीज पुलीस इन्क्लुडींग CID तांणी चवकशी केल्या आसतली, बॅकग्राऊंड चेक केला आसतलो कसलो प्रोग्राम आनी हातून कोण येता पळय ते उलोवपाक. सुप्रीम कोर्टाचे टोटल गायडलायन्स आसा. असलो जेन्ना इन्सिडेंट जाता ऑफ रिलिजियस हेट स्पीचीस जाल्यार कितें करपाचें आसा पळय तें. ऑथॉरिटीज एंड पुलीस आर सपोज टू टेक सुओ मोटो एक्शन. थंयसर पुलीस आशिल्ले जेन्ना ताणें हेट स्पीच दिली ताका थंय ताबडतोब कस्टडीन घेवपाचो आशिल्लो. आयज BJPचो एक सिनियर लिडर सालिगांवचो बाब दिलीप पारुलेकर ताणें सांगलां आपूण आशिल्लो जाल्यार आतां गट धरून सकयल काडपाचो. असो कॉलराक गट अशें कितें म्हणलां ताणें. सो थंय 3 इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आशिल्ले भाजपाचे, 2 MLA आनी 1 मंत्री आनी आपापणाच्या बायलांक घेवन आशिल्ले ते. कित्याक एक बायल हांसताली जेन्ना तो उलयतालो पळय ते. दिस इज वॉट आय हॅव सीन ऑन द व्हिडिओ. कोणें म्हाका दाखयलें. सो हांणी कोणेच प्रयत्न करूंक ना ताका आडावपाक.
ऑन द कॉन्ट्ररी मंत्री मोविन गुदिनो ही एडीड फ्युअल टू द फायर. लोकांची भावना चड दुखली कित्याक आडावच्या सुवातेर तो उबो रावता आनी सांगता तूं उलयला तें सारकें. ही इज जस्टिफाईंग. दॅट मिन्स ही इज क्रिमिनली इनवॉल्ड, इक्वली इनवॉल्ड इन दॅट. कोणें तर फातर मारला ताका आडावच्या सुवातेर तो म्हणटा तुवें मारला तो सारको, फातर मारला, मार फातर. दॅट मिन्स देर इज अ क्रिमिनल केस मेड आउट लिगली एगेन्स्ट दीस मिनिस्टर. आनी दुसरें म्हळ्यार येदो व्हडलो डिले. तुमी म्हणटा डिजिटल इंडिया कोणायकूय ट्रॅक करपाक जाता, बट ह्या मनशाक कसो ट्रॅक करूंक ना? ताज्या तुमी भावाक धरून हाडला म्हणटात. इट इज टू गिव रिस्पायट. लोकांक दाखोवपा पळय आमी आसा, आमी ट्रेलीर आसा, आमी ताका धरता, ताका दिसता ट्युटर करता ताका. अरे येदे व्हडल्या क्रिमिनलांक तुमी इंडियेच्या भायर धाडले, सेफ पॅसेज दिली. जेन्ना एक सुलेमान म्हूण कोण तो जमनी सगल्यो चल्लेल्यो फॉल्स डॉक्युमेंट घेवन आनी तो पुलीस स्टेशना येयलो, भायर गेल्लो, सेफली एस्कॉटेड. त्या खातीर दुबाव लागता लोकांक. जेलींतलो तर ताका एस्कॉट केल्लो जाल्यार हो भायल्या भायर कोण घेवन गेल्लो काय म्हूण. जेन्ना एक मनीस येता वेन ऑर्गनायझर्स इनवायट, तो कसो येतलो, ट्रेनीन येतलो, प्लेनान येतलो, खंयच्या हॉटेलान दवरतले, ही सगळी माहिती ऑर्गनायझर हाडटात. ह्या माहितीचेर पुलीस ज्या हॉटेलान रावल्लो, ज्या गेस्ट हावसान रावल्लो थंय गेल्या, चवकशी केल्या, हो आयिल्लो जाल्यार CCTV फुटेज घेतल्या थंयसरली. दुसरें ऑर्गनायझरांचेर कितें कारवाई केल्या? कित्याक हो खट्टर म्हणटा तो हॅबिच्युअल ऑफेंडर, हो कंटिन्युअस हेट स्पीच दीत आसा गोंयच्या सायबाचेर जावं खूब डिफरंट रिलिजनाचेर. जाल्यार ऑर्गनायझर्स केन्ना आपयता, कोणाक पळय आपयतात ताजेर चवकशी करता. हो मनीस जाय आमकां, हो बरो मनीस जावं वायट मनीस. तुमी तर आपयला, ताजी चवकशी केल्या, ताजी बॅकग्राऊंड चेक केला तुमी. दॅट मिन्स ऑर्गनायझर्स वर फुली अवेअर दॅट एक पर्सन हू हॅज अ रेकॉर्ड ऑफ रिलिजियस हेट्रेड स्पीच ताका तुमी आपयता म्हूण तुमकां फूल माहिती आसा जाल्यार ऑर्गनायझेशनचेर कितें चवकशी केल्या? दे आर कल्पेबल. बिकॉज हे फूल ऑर्गनायझरांनी ताका आपोवंक ना जाल्यार प्रॉब्लेम जावपाचें न्ही. सो यू गो टू दॅट बॉटम. खंय सावन स्टार्ट जाला पळय तें. आयज गोंयभर उजो लागला. दीस इज द एपी सेंटर. जेन्ना आमी म्हणटा वतको एक जालें, सदां सायंटिस्ट सांगता वेर वॉज द एपी सेंटर. एपी सेंटर वास्को, मोर्मुगांव. आनी सरकाराचेर कित्याक आमकां दुबाव आसा? आतां पळय ते समर फेस्टिवल ते हाडटात. इतलो दीस इज द एपी सेंटर ऑफ सगलो उजो पेटुल्लो आसा गोंया पळय. ते समर फेस्टिवल आसता लोकांक डायवर्ट करपाक. सो हातून दाखयता गव्हर्मेंट इज फुल्ली इनवॉल्ड इन ऑर्गनायझींग, इन्सायटींग हेट्रेड, वायलन्स एंड देन कवर अप. कित्याक हाचें कारण आसा. इलेक्शन येवपाचें आसा. दे हॅव फेल्ड ऑन ऑल फ्रंट्स. सगळ्याक प्रोटेस्ट जायत आसा. हें फक्त रिलिजियस हेट्रेड कम्युनिटीजां भितर करपाक हें केलां. आनी गोंयचो लोक सारको हुशार. गोंयचो लोक सदांच भाईचारी आसा. हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव सगळे इतले शेकड्याचे शेकडे बराबरी रावले. तो कितलो प्रयत्न केला पळय रिलिजना भितर डिवायड घालपाक, तो जावचो ना. दे वील नॉट सक्सेस. फक्त हांव लोकांक सांगता, रिमेन काम, कूल. इन्सायट करपाक खुबशे प्रयत्न आसतले. अशे प्रोटेस्ट जाताना कोणूय मदीं भितर सरोन कितें असले स्टेटमेंट करतलो डिस्क्रेडीट करपाक प्रोटेस्ट. सो चतूर रावात. बरे भशेन पीसफुली गोंयकारपण आमी दाखोवया प्रोटेस्ट करतना. थँक्यू. सावेन दिला न्हू नंतर सात कितें म्हणटात दीस जाले हो इन्सिडंट जावन. आमी सदांच म्हणटा आमचे गोवा पुलीस नंबर 1 पुलीस. आनी थोडी केसी तेंच्यांनी ऑलरेडी डिटेक्ट करून डेकॉयटी जाली पळय, वालोर हांव सल्यूट करता पुलिसांक. आनी जशी टीम आसा हांगासर, PI आसा, DYSP आसा. पूण असलो इन्सिडंट जाता पळय तेन्ना वयल्यान रिमोट कंट्रोलान कोण तरी गेम कंट्रोल करता.
आणि त्यानुसार ते पुलीस ऍक्ट करता. म्हाका सांगपाक जाय पुलिसांक, तुम्ही कांयच काम करिना, तुम्ही लोकांक त्रास करता. तुम्ही सांगता आयज तुम्ही सांगता की हांगासर कांयच जावपाक ना, तुम्ही क्रायम ब्रांचान चला म्हणून. अरे हांगा पुलीस स्टेशन कित्याक केला? तुम्ही डिसिजन घेवपाक जाय, तुम्ही तुमची मेसेज क्रायम ब्रांचाक पावपाक जाय. तेन्नाच हांगासर आहा न्हू आमी. कितें लोक येयला आयज 1,500-2,000 लोक वास्कोन एकठांय जाला. कित्या खातीर जाला? खंय तरी आमच्या साहेबाक त्रास जाला, लोकांक त्रास जाला, आमचे सेंटिमेंट्स दुखयला, तेका लागून त्रास जाला. हांव मागता सगळ्या लोकांकडे हो आमी डिवायड अँड रूल खेळची न्हू. हांगासर एक खंय तरी कमिटी फॉर्म जावपाक जाय. कमिटी फॉर्म जाल्यारूच खंय तरी एक डिसिजन जातले आनी सगळे आमी एक जावन काम करतले. नाजाल्यार हो गोवा गव्हर्नमेंट आमकां डिवायड करूंक सोदता आनी खूब कडेन तेणी पॉयंट केल्या. हांव मागता फूल गोंयकारांक, फूल आमचे कोण आमचे मोगी आसा साहेबाचे, तेंच्यांनी एक जावपाक जाय आनी कमिटी फॉर्म करून खंय तरी हे फुडें स्टॅप मारपाक जाय. नाजाल्यार हे आमकां नाचयतले, हे आमकां वोगी रावपाचें ना. आमी कितें तरी सारके कडक स्टेप घेवपाक जाय. देव बरें करूं. थँक्यू. आता तू जाणा आसतलो ते 18 हिंगा परशुराम लॉर्ड परशुरामाचे कितें सेरेमनी असले. ओके, आम्ही सपोर्ट करता. रिलीजन फंक्शन असलो तुम्ही हे केले, बट रिलीजन फंक्शन आसून तुम्ही गोंयचे साहेबाक क्रिटिसायज करता आणि आमकां म्हणजे क्रिटिसायज करता आणि सांगता की बाबा अशें आसा, आणि गौतम खटकर आमचे गोंयचे साहेबाक क्रिटिसायज करता. सो आम्ही ऑर्गनायझराक सांगता बाबा तुम्ही कशें ताका उलोवपाक दिले, तुम्ही कशें ताका रायट दिले स्पीच करपाक लागून. सो आम्ही ऑर्गनायझराक ब्लेम करता. आणि सेकंड थिंग गौतम खटकराक गव्हर्मेंटान बेगीन ते बेगीन हाडपाक जाय. आणि आम्ही आनी एक इश्यू ऐकला की हो प्रोजेक्ट हो 33,65,000 टोटल एस्टिमेट कॉस्ट असलो आणि हे ऑर्गनायझराक इतलो व्हडलो फंड खंयसून आयलो. सो तांकां खबर असले बाबा हे गौतम खटकराचे एकोमोडेशन ऑर्गनायझरान हे केले, अरेंज केले, तिकीट ताका दिले आणि प्लस ताका 51,000 स्पीच करपाक लागून तांकां दिला ताका. सो आमचे कडेन सगळे प्रूफ आसा. सो 33,65,000 हे प्रोग्रामाक दिला. आणि सेकंड थिंग हांव SAG ब्लेम करता, स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा. तेंच्यांनी हे इंटरनॅशनल फुटबॉल ग्राउंड आसा ताका कशें दिले तांकां. आणि वेदर दे हॅव गिवन द परमिशन, वेदर दे हॅव टेकन द परमिशन फ्रॉम द कलेक्टर ऑफिस, ते आमकां कांयच प्रोड्यूस करना. सो ते पर्यंत ते प्रोड्यूस करना. ते कितें मिटींग जाला सो टोटली इलिगल आसा. आमी कंडेम करता. आमी गोंयकार सगळे हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक, सीख, इसाई सगळे आमी कंडेम करता. आणि आमी गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता बेगीन ते बेगीन ताका अरेस्ट करपाचे आणि पब्लिकाचे फुडें ताका दाखोवपाक बाबा हो मनीस अरेस्ट जाला आणि तेचे बरे सेक्शन लावून ताका भितर उडोवपाचे. सिंपल डिमांड केलेले, व्हेरी सिंपल डिमांड विच कॅन बी फुलफिल्ड बाय द पुलीस. आता पुलीस फकत एक गेम खेळटाय. हिंगासून क्रायम ब्रांचा दिला आमकां पावर ना म्हणटाय. दे डोंट हॅव कम्युनिकेशन विथ दॅम. मास्र दे डोंट हॅव कम्युनिकेशन बिटवीन 2 ब्रांचीस. आनी क्रायम ब्रांचाचे ऑफिस ना, हिंगाय हा ऑफिस. सो आमचो डिमांड ओनली ऑर्गनायझर अरेस्ट कराय आणि जात तितले बेगीन कट्टराकूय अरेस्ट कराय. त्या दिसा हेट रेट स्पीच दितना पुलीस आसलो थिंगा, 3 जाण MLA आसलो थिंगा. तेन्ना तो हातीन आसतना तुमी ताका धरूं ना. ताका फ्लायटान बसून तो सुसेगाद धरत गेलो आणि आतां सोदलेले भशेन कोत्ताय. पब्लीक फंड्सातले पयशे वयतले, पुलिसांचे टायम वेस्ट आतां थिंग वचोन सोदता म्हणल्यार. सो आमचे सिंपल डिमांड, व्हेरी सिंपल डिमांड, अरेस्ट ऑर्गनायझर्स फर्स्ट बिकॉज दे आर द वन्स हू हॅव सीन द प्रोफायल ऑफ दॅट पर्सन. आमी कोणाकू स्पिकरा हाडटाय जाल्यार त्या मनशाचे डिटेल काडटाय ना, कोणाकू व्हरून स्टेजीर चडयनाय. सो दे हॅव स्टडीड वॉट ही इज, his hatred speech they have seen. That's why we was brought here. So organizers need to be organizeraक पहिले अरेस्ट कराय. आमचे क्लियर डिमांड ऑर्गनायझराक अरेस्ट कराय आणि कट्टरा मागीर अरेस्ट कराय. पूण सद्या ऑर्गनायझराक अरेस्ट केले जाल्यार आमी वयताय घरा, नाजाल्यार आमी हिंगा बसून रावतले. हाऊ डू यू लुक एट दिस सिच्युएशन प्रेझेंटली आणि तूं कितें सांगपाक सोदता? हांव आज एक गोंयकार म्हण आयला. आमची भावना ही दुखयल्या जे आमचे गोंयचे साहेबाचेर अपमान केला. आमचे बाप कुस्तोदीन सांगला आमचो कितें डिमांड तो. कित्याक आमी आयल्या 48 आवर्स अल्टिमेटम जे डिवायस बीन आमचे भावाक दिल्ले, जे दिसाक प्रोटेस्ट जाल्ले, FIR रेजिस्टर जाल्ली. तशेंच आमचो गोंयचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंतानूय दिल्ले 48 आवर्सान ताका अरेस्ट करून हाडटले म्हणून. आज कितें जालां, आज ताचे भावाक धरून हाडला म्हणून आज एक पेपराचेर आयला.
म्हाका समजना की फाल्यां एक अशेंच घटना जाली जे MLAचे वो मिनिस्टराचे भावान कितें केलें जाल्यार फाल्यां ते मिनिस्टराक धरून हाडटले काय हेजेर हो प्रश्न जाला. हेजेर उत्तर दिवचें आमचे गोंयचे CMान. कित्याक आनी कांय म्हयने पयले एक तुमी आयकलां आसतलें हिंगा गुंडाराज चलताले वास्को शारात जे पुलिसांचेर एटॅक जाल्लो तेन्ना तुमचो आमदार हो दाजी सालकार जे त्या दिसाक हे स्टेजीर आशिल्लो जे आमचे गोंयचे साहेबाक अपमान केला ते कांय प्रयत्न करूंक ना. हांव नको आज तो हांगा कित्याक ना पुलीस स्टेशनार तेणें हेजेर जबाब दिवचो. कित्याक जेन्ना तेंचे हे BJPचे गुण जेन्ना पुलिसांचेर एटॅक केल्लो तेन्ना तो पुलीस स्टेशनार येयल्लो तांकां लागून. आज आमचे जे गोंयचे साहेबाचेर अपमान केला हाजेर तेणें पुलीस कंप्लेनूय फायल करूंक ना नाजाल्यार आमचे लोकांक सपोर्टूय करूंक ना. आनी हांव मागता ह्या सरकारा कडेन जे हाका गौतम गट्टर कोण म्हणटा तेका हेका सोदूंक भोंवतात मेवना म्हणटा हेमी वचोन हे फार्म हावस मिनिस्टराचे घरांत फार्म हावसांक वचोन सोदपाचें तूंय आसा जाल्यार. कित्याक म्हाका दिसता ही इज बीन शिल्डेड बाय दीस 3 इडियट्स हू आर फ्रॉम वास्को. हेका शिल्ड केला ते दिसाकूय केला आनी आतांय करता आनी मुखारय करतले. सो दे आर कम हियर टू डिस्टर्ब आ कम्युनल हार्मनी. हे जे आमचे गोंयचे कम्युनल हार्मनी जे आमचे भाव हिंदू भाव तशेंच मुसलमान आनी क्रिस्तांव भाव जे ही कम्युनल हार्मनी आमची गोंयां आनी म्हाका दिसता खूंयच आसा म्हूण हे हांगा हांकां पडपाक जायना. हांकां दूख जाता जे हो आतां सरकार जो ब्रास जुमला पार्टीचो सरकार प्रयत्न करता फॉर टू डिवायड गोवन्स. एंड आय डोंट थिंक गोवन्स will listen to or bow down to the pressure of these idiots. I will call them 3 idiots of Vasco. I mean मोर्मुगांव तालुका जे आमदार मिनिस्टरूय आसा हे यांचेर कारवाय जावची. आनी म्हाका दिसता आनी ऑर्गनायझरूय बी जे पडोन भोंवता तेमकांय तेंचे कारवाय इन्व्हेस्टिगेशन कसलें जाता तेमकांय हाडूंक जाय. इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय नाजाल्यार फुडली जातली ती मोर्चा तांच्या घरा कडेन जातली. थँक्यू. हय मेळ्ळे ते तांचे डिमांड्स आसा ऑर्गनायझर अरेस्ट बी करा म्हळ्यार इन्व्हेस्टिगेशन आमचे कडेन ना सद्या. आमी क्रायम ब्रांचाक इन्व्हेस्टिगेशन हँड ओवर केला. सो फुडें कितें कोणाचो इन्वॉल्वमेंट क्रायमान आसा त्या प्रमाणे क्रायम ब्रांच वील टेक एक्शन इन दॅट. डिमांड आसा म्हणूच न्ही तातूंत तांचो इन्वॉल्वमेंट आसपाक जाय तांचो रोल आसपाक जाय त्या प्रमाणे आसा जाल्यार दे वील टेक एक्शन. बट आमी ताजेचेर एट द मुवमेंट आय एम नॉट द रायट पर्सन टू कमेंट ऑन दॅट. बट सिन्स दॅट सो मच ऑफ क्रावड आयज तुमचे भायर येयल्यात क्रायम ब्रांच आतां तुमी कॉन्टॅक्ट केला येवन मातशें अटेंड करा म्हणून. आमचे थ्रू प्रॉपर चॅनल जे सिनियर्साक आमी अपडेट करपाचे आसतात ते आमचे टायमली जायत आसता. इज देयर एनीथिंग दॅट दे वील बी कमिंग हियर टू टॉक इन एनीथिंग इन्फॉर्मेशन. तेचेर हांव कमेंट करपाक शकना. तशें आमचें कितें हांगा चल्लां कितें डेवलपमेंट आसा आमचे सुपेरियराच्या नॉलेजीन आसा सर त्यांच्या कॉन्टॅक्टान आयज आसा. तेणी म्हणलें हे आतां एक इव्हेंट जावपाचो तुमचेच वास्को ज्युरिस्डिक्शन ते करपाक दिवचे ना आनी अनलेस ऑर्गनायझर नाल्यार खट्टराक अरेस्ट करना तेजेर कशें पळयता तुमी? ते आनी तो आनी वो हांव मिक्स करपाक शकना. दॅट इज अ डिफरंट इव्हेंट आनी तो कसो लॉ एंड ऑर्डर हँडल करपाचें ते वी वील इंडिपेंडंटली हँडल. सर टेल अबाउट काल जे तुम्ही त्याच्या भावाक हाडला वास्तूसून टीम गेल्ली कितें गेल्ली? हय ऑलरेडी वास्को क्रायम ब्रांचाक हँड ओवर करच्या पयलीं ऑलरेडी टीम गेल्लीच आशिल्ली. सो क्रायम ब्रांच किंवा वास्को सब डिव्हिजन इट इज गोवा पुलीस फायल सो ती ऑलरेडी गेल्ली आशिल्ली कारणान तांकां इंस्ट्रक्शन दिल्लें की ताका हाड म्हणून. बट मीन टायम दे केम बॅक ते इन्व्हेस्टिगेशन ऑलरेडी क्रायमान टेक ओवर केल्लें आशिल्लें. सो तेंच्यांनी हाडलो तो क्रायम ब्रांच हँड ओवर. तुम्ही पळयतात GNH.